जस्ट अ थॉट सध्या फोंडेची पोटवेंचणूक चल्ल्या आनी सध्या फोंडेची पोटवेंचणूक चलता आसतना वेगवेगळ्या विशयांचेर कोणूच उलयतना हांव पळयना. म्हणजे बाबा आमकां हें जाय आमकां तें जाय. दोन गजाली पळयल्या, एक तरी पक्षा विशीं उलयता किंवा जाती विशीं उलयता. हो भंडारी, हो बामण, हो भाजपा, हो काँग्रेस. अरे बाबा हे सगळें तुमच्या पोटा पाण्यां पडपाचें आसा फायनली. कोणी भंडारी आसूं, कोणी बामण आसूं, बामण बरो किंवा भंडारी बरो, हें जर आमी करूंक बसले न्ही जाल्यार आमी थंयच उरतले आनी हे बाकीचे जे लोक फायदो घेवपाक सोदता पळय न्ही तो फायदो घेवन वतलो. आतां हांव खंयच्या एका कास्टा विशीं उलयना, सगळेच ओवरऑल कोणाकूय भंडारी म्हणून मतां मारनाका किंवा कोणाक बामणूय म्हणून मतां मारनाका. तो जर कॅन्डिडेट बरो आसा जाल्यार मतां मारा. आमी भंडारी समर्थन करणार काय, बामण समर्थन करणार काय, हें सगळें घेवन बसूं जायना. दुसरे पक्ष मातशे पक्षांक सद्या कुशीक दवरा. तुमी पयले पक्ष तुमकां पोसपाक येना. कॅन्डिडेट जर बरो आसत जाल्यार तो आपल्या मतदारसंघाचो विकास करतलो. कॅन्डिडेटान कापस्ताद आसपा जाय विकास करपा सारकी. सो तुवें खंयचोय पक्ष आसूं, खंयच्याय पक्षा कडेन आसूं, खंयच्याय कास्टाचो आसूं आनी खंयच्याय तो तत्वज्ञानाचो मनीस आसूं, आमकां सद्या फोंड्या बाय इलेक्शनाचेर उलयता आसतना मेन मुद्दे कितें ते उलोवपाक जाय. कोण आमकां प्रॉमीस करतलो की फोंड्या गेल्या उपरांत पार्किंग करपाक जागो मेळटलो म्हणून. फोंड्या रस्त्यार चलपाक जागो ना, तेजेर कोण उलयतना दिश्टी पडना. ID हॉस्पिटलान जे चल्ला तेजेर कोण उलयतना दिश्टी पडना. उदका विशीं उलयतना कोण दिश्टी पडना. फोंडेच्या प्लॅनिंगा विशीं उलयतना कोण दिश्टी पडना. फोंडे मतदारसंघ म्हणटा आसतना फोंडेच्या सिटी भायर ज्यो एरियाज आसा थंय बाबा प्लॅनिंग आतां सुरू जालां तें कशें जावचें हेजे विशीं कोण उलयतना दिश्टी पडना. सद्या फक्त आनी तातूंत मिडियाय म्हणटा, सगळ्योच मिडिया म्हणटा की भंडारी, बामण, काँग्रेस, भाजपा, आम आदमी पार्टी हें सगळें आसा. जे दिसा हें आमी सगळें सोंपयतले ते दिसा हे पक्षवाले आपले शो मारप बंद करतले आनी भंडारी बामण म्हणप मिडियाय बंद करतली आनी स्वता उमेदवारूय बंद करतलो. उमेदवारांनी हें सांगचें पडटलें आपूण फोंड्या खातीर कितें करता म्हणून. हांवें पयला फोंड्या 1998-99 पासून हांव फोंड्या शिकतालो. म्हजें घर फोंड्या बोरये पडटा. सो म्हाकाय खबर आसा फोंड्या कितें तें. हांवें पयला 1998 फोंडेचो फोटो काडा दादा विद्या चौकातलो आनी आतांचो काडा. सेम फोटोन कांयच फरक दिश्टी पडपाना. फक्त गाडयो वाडल्या. पयलीं तरी मात स्कूटर खंय लावपाक मेळटाली, आतां ती लावपाक मेळना. कार तर लावपाक मेळ्ळें जाल्यार ते दिसा तुमी सेलेब्रेशन करपाचें आनी सगळ्यांक मिठाई वाटपाची की बाबा हांव फोंड्या गेलो आनी म्हाका पार्किंग करपाक मेळ्ळें. आतां हे विशय न घेता जर परत एकदां तेच रिपीट करता, बामण, भट म्हणजे आनी भंडारी आनी मराठा अशें करीत बसले न्ही जाल्यार तुमी थंयच उरतले, कोण कितें करपाचें तें करून वतले. सो जस्ट अ थॉट. तुमी कॉमेंट करा, आमी कॉमेंटूय वाचतले. यू मे एग्री ऑर डिसएग्री विथ मी. पूण सद्या फोंडेचें इलेक्शन मुद्द्याचेर जावपा जाय. जो मनीस विशय सोडयतलो त्या मनशाक मतां मारा. जो मनीस फक्त आपूण बामण, आपूण भंडारी, आपूण आनी कितें अशें म्हणून तुमच्या मुखार येता की आपूण ह्या पक्षाचो त्या पक्षाचो म्हणून येता, ताका सांगा बाबा तूं कुशीक राव. जो विशय म्हाका सोडोवपाचेर उतर दी आनी तूं जर उतर पाळिना जाल्यार परत रोखडे 6 म्हयन्यांनी आसाच आमकां परत तुमी मेळपाचें 27 तेन्ना आमचें तोंड पळोवचें पडटलें तुमकां. दिस इज जस्ट अ थॉट. पळयत रावात गोवा न्यूज. तुमी पळयतात GNH.